बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचे न्हू सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या उपकारांक गा पाठोवंक आमी हांगासर आसांव. ताचो मोग आमच्या काळजांनी वतला, ताच्या बेसांवांनी आमची जिणी बरी केल्या आनी ताच्या सांगातपणान आमी दैरादीक जाल्या. कीर्तन 30:7 वाक्य 5-6 Psalm 37 verses 5 and 6. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. तुजें नितीवंतपण उजवाडा बरें परजळ करतलो आनी तुजो न्याय दनपराच्या प्रकाशा बरें. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सोमयांतय आमकां असलें बरेंपण आनी हर एक रितीचो बरोवसो लाभता. तर ह्या वक्ता आमच्या सोमयाक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको ये 10 पेज 25. स्वादीक जेजू न मान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. हुंड्या रुपार लिपोन रावला, सक्रामेंतान राखोन आसाम. हुंड्या रुपार लिपोन रावला, सक्रामेंतान राखोन आसाम. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगात दिता, कस्तान वारां सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगात दिता, कस्तान वारां सांबाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. अंकारांतूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारांतूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोतबूज वाडयता, मासान तुज्या घटाय दिता. उतरान तुज्या मोतबूज वाडयता, मासान तुज्या घटाय दिता. स्वादीक जेजू
नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका उंड्या रूपा लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा उंड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 आपल्या शिकवणेनं उतरांनी आणि करण्यांनी देखीवंत जिणेच्या चाली मुखांतर नितीवंतपणाची वाट दाखयलेल्या मोगळा जेसू तुका आमचे प्रणाम. आयच्या दिसा तुझे थावन वळचे नितीवंतपण आणि ती सताची वाट जाणा जावन भगवंतपणाची जिणेची येवंक तुझी कृपा जोडच्या आमी हांगासर आसाव. सर्व रितीने आमच्या जिवितांत लाभलेल्या आशिर्वादां पासून तुका अर्घां दिता आसतना मोगळा सुमया आज म्हजे जिणे पयन सर्व रितीनी तुवें आशिर्वादांनी बदललें निहाळण तुका हांव मान बागयता. वय सोमया तुझे हांव लाभलेलो मोग सांगात आशिर्वादांनी हाळण परत आयच्या दिसा खातीर आयच्या दिसा म्हज्या सर्व कामां खातीर आयच्या दिसाच्या म्हज्या जिविताच्या पयना खातीर तुका विश्वासी रावचे खातीर तुजो मोग करचे खातीर बावर्थान वाडचे खातीर आनी आध्यात्मीक रितीन तुवें दिल्लें बरेपण निहाळण संवसारी संगतीनी सर्व रितीने तुजो मोग अनुभव करचे आनी ती भाग्यवंतपणाची जिणी जियोवचे प्रयत्न करूंक तुजो आधार मागच्याक हांव आयलां सुमया. दिसपडत्या म्हज्या जिविताच्या चालींत तुजी दया तुजी काकुळट निहाळलेल्या हांवें आयच्या दिसाय हे म्हजें उणेपण अस्कत काय तुका समर्पण दिवन तुजे तावन वाडची ती दैवी काकुळट तुजे तावन पासार जावन सोतो मोग आनी ती गुण करची सकत जोडच्याक हांव आयलां सोमया. तुजे संवसार येणे आनी ते मिसांव पयन सबारांक आपली जिणये वाट सारकी करूंक आनी हरियका रितीनी तुज्या प्रेरीत उतरान आनी सर्गींच्या जाणवायन बळवंत करूंक अवकाश लाभलो. चूक वाट दाखोवन फटयतेल्या मुखेल्यांक आनी आपल्या आध्यात्मीक वाडावळीची पर्वा करिनासलेल्या लोकांक तुझे हाजीरपण व्हडापंत आव्हानाचें जालें
कित्याक तांचे कुशे प्रकार जियोवच्याक तांकां साध्य जावंक ना सोमिया. मोगड्या सोमिया, आज म्हज्या जिवितांत आसलेल्यो सगल्यो घडयो आनी चिंतना आनी करण्यो घेवन हांव आयलां. तुका त्यो ह्या वक्ता समर्पण दिवंक हांव आशेतां सोमिया. कित्याक तुज्या मोगा मारिफात, तुज्या संगतपणा मारिफात, तुज्या दैवीक कृपे मारिफात म्हज्या जिवितांत जायतें बरेंपण जाता. मनशा असगतकायेच्या चिंतनांनी मेथेर जायनासतना वा त्या संगतींक वळख जावन म्हजी जिणी तुजे तावन पयस व्हरूंक मेळचे अवकाश गळसी नासतना तुजे समकार रावोन तुजो मोग नियाळन आनी तुज्या संगतपणान ही म्हजी जिणी बरी करूंक तुवें दिल्लो अवकाश हांव गळसूंक आशेतां सोमिया. ह्या वक्ता कीर्तनगरा मुखांत तुवें म्हाका दिवची उतरां हांव नियाळतां. कीर्तन 30 आनी 7 वाक्य 7, Psalm 37 verse 7. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर. कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडटा म्हण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सफळ जाता म्हण तूं सांबळ जाय नाका. कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हण आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सफळ जाता म्हण तूं सांबळ जाय नाका. वय सोमिया, सबार पावटी म्हज्या जिवितांत सल्यो संगती घडतात. ही उतरां आयच्या दिसा म्हाका तुजेशी येवंक आनी सोंसणीकाय आपणावन तुजेर भरवसो दवरूंक उलो दिता आसतना मोगड्या सोमिया, म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलेले हर एक आशिर्वाद हांव नियाळतां. सबार रितीनी म्हजी जिणये रीत आनी जिणये सन्निवेशां म्हाका जिवीत संवसारी संगती मारिफात त्वरीत रितीन यशस्वी जोडच्या संगती आनी व्यक्ती थंय ओडता. ते सगळे म्हज्या जिवितांत फायद्याचे जावचें ना म्हणलें आज कीर्तनगराच्या ह्या उतरां द्वारे तूं स्पश्ट करताय सोमिया. कीर्तनगरान उसारलेली ती जाणवाय आनी तुजे तावन लाभचें तें बरेपण नियाळूंक ताणें दिवचें आपोवणें आयच्या दिसा हांव मानून घेता सोमिया. तुजे थंय संपूर्ण रितीची यशस्वी संपत्ती आनी हर एक बरेपण आसा म्हणलें मानून घेवन संत भक्त सबार जण ह्या संवसारांत जियेले आनी तें जिवीत पयन तांकां सलीस जावंक ना. बगार हर एक रितीचे पंथावन फुड करच्याक तांच्या मुखार सबार अडखळी उदेल्यो, पूण तांणी धैर्य सांडूंक ना. बगार तुजे तावन लाभलेले हाजीरपण आनी ससाय सकत बोड आनी गटाय हर एक आपणावन तांणी आपली जिणी भरवशान तुजेशी केंद्रीत केली. मोगड्या सोमिया, आयच्या दिसा ह्या म्हज्या जिवितांत सर्व रितीनी तुज्या संगतपणांत जियोवच्याक दिलेले अवकाश हांव नियाळतां. वय सोमिया, तसल्यो घडयो तसलो वेळ म्हज्या जिवितांत जायत्या रितीची आशिर्वादां हाडण्याक पावला, संतोष दिवंक पावल्या, धदोसकाय दिवंक पावल्या. जिणी यशस्वीच्या पंथाक पावयलेली हांवें नियाळ्ळ्या. आयच्या दिसा पवित्र सभेंत मरी लोर्द सायबीन हे स्मरण करता आसतना मोगड्या सोमिया, मरीन तिच्या सक्तीचे आनी देवाच्या मोगाची कुणा जावन तिची पयली दिसवण 1858 वर्सा फेब्रुवारी 11 फ्रांसच्या लोर्द शहरांत केल्लें हांव नियाळतां सोमिया. 14 वर्सांची बर्नादेत सुबिरो म्हणली सागोळे घराची धूव रानांत जळो विंचूंक गेल्ल्या वेळार मरयेचें दर्शन तिका जालें. मरयेचें दर्शन मोगड्या सोमिया बर्नादेत सुबिरोक फेब्रुवारी 11 तावन जुलय 16 पर्यंत 18 फावटी लाभलें आनी हर एक रितीन तिच्या जिवितांत सगळ्या संवसारांत
बरेपण जोडचें, शांत समाधान आपणावचें उतर लाभलें. आनी अशें लुर्द शहर मोगळा सोमिया भक्तिकांचें आनी अजापांचें शहर जावन परिवर्तन जालें. आनी आजुनूय तें भक्तिकांक आकर्शीत करता, कित्याक थंयसर तुवें मोरये मुखांतर दिल्लें आपोवणें आनी जिवितांत आपणावंक लायली ती बदलावण स्वीकार करच्या घेवच्या भक्तिकांक बरेपण जाता. अजून लोक गुण जातात, अजून लोकांच्या जिवितांत ती दैवीक सकत उपजून येता. मोगळा सोमिया मोरयेन बर्नादेता मारिफांत दिलेलीं उतरां हांव ह्या वक्तांनी हाळटा. ह्या संवसारांत हांव तुका संतोश भरीत करच्यो भासवण्यो दिवची ना. बगार मुखल्या संवसारांत तूं संतोश भरीत जातलें. ह्या संवसारांत हांव तुका संतोश भरीत करच्यो भासवण्यो दिवची ना. बगार मुखल्या संवसारांत तूं संतोश भरीत जातलें. वैसोमिया, ती संतोषाची भासवणी थंयसर तिच्या संवसारी जिवितांत लाभची ना तरी मुखल्या त्या सर्गराजाच्या पुनर्जीवनपणाच्या त्या भरवशांत लाभथेली म्हणलें. वर्तें बेसांव, वर्ती कृपा आनी वर्तो बरवसो तिच्या जिवितांत तिणें दिलो. तोच बरवसो मोरये मुखांतर तुवें आमकां दिलाय. ह्या संवसारांत नितीवंतपणाची वाट समकत आसतना म्हज्या जिवितांत कश्ट येवंक पुरो. हर एक संवसारी संगती म्हाका चिडूंक पुरो, अडसूंक पुरो, पूण त्या सर्गराजाच्या संतोषांत हांव मेकळी करूंक शकची नात म्हणलें. धादोसकायचें उतर मोरये मुखांतर मोगळा सोमिया तूं आज म्हाका दिताय. त्या खातीर मोरये द्वारी परत तुवें दिल्ल्या पावणे पातकी मनशाचे परतवणे पासून देवा लागीं माग म्हणली. खालती विनंती मोरयेन बर्नादेताक प्रगट केली आनी तीच कृपा आमच्या जिवितांत जोडच्याक तूं आमकां आज आपोवणे दिताय सोमिया. त्या खातीर निरंतर म्हज्या जिवितांत आदारच्या पातकांद्वारी सुटका लाभचें, बरेपण जोडचें अवकाश म्हाका मेळनात. त्या खातीर हांवें निरंतरी पातकाच्या परतवणे पातकांत हांव परिवर्तन जोडूंक बरेपण जोडूंक तूं म्हाका आपयताय. वैसोमिया, ती तुजी कृपा नियाळन परत ही म्हजी जिणी पवित्र करच्या कामाश येता. मोगळा सोमिया, कुर्सार तावन आपल्या मोगाच्या शिसाक उल्लेखून तुवें सांगलें ही तुजी आवय. ते घडयेंत हांव सोमिया हर एक रितीन मोरये आमची आध्यात्मीक आवय, मोरये आमच्या जिणेंत सर्व बरेपण करची आवय, हर एक रितीन संवसारी आवय बरी कंत हुस्को दाखोवची सर्गींची आवय जावन निरंतरी आसा. त्या खातीर सांव पावलो दुसरो आमकां जागयता की मोरी अजून आपलो आवय सारको हुस्को सर्वांचेर दाखोवंक येता. वैसोमिया, मोरयेन जशें तुज्या जिवितांत तुज्या मिसावाच्या हर एका मेटांनी तुका सांगात दिलो आनी ती देवाची खुशी म्हणलें मानून घेतलें, तशें आयच्या दिसा म्हज्याय जिणेंत मोरी आध्यात्मीक बरेपणाक आद्यता दिता म्हणलें हांव मानून घेता. सोमिया, मोरयेच्या जिविताचे प्रेरण कोंताच्या भक्तीपणाद्वारे म्हज्या जिवितांत तें सर्गीच्या राज्याचे उतार नियाळूंक दिल्ले अवकाश गळसून सदांच तुजे थंय म्हजी जिणी परतूंक म्हाका तूं आयच्या दिसा कृपा दी. देखून सोमिया, आयच्या वांजेलांत शिसांक आनी हेर लोकांक दिल्ली ती जागवणी हांव नियाळटा. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता म्हणलें उतर आयच्या वांजेलांत तूं प्रगट करताय. वैसोमिया, कुडीच्या बळा खातीर कुडींत
बोड आपणावचे खातीर कुडींत सकत आपणावचे खातीर विविध संगती हांव म्हज्या कुडींत घेता. सबार रितींची काणां हांव सेवता. पूण त्यो कसल्योच संगती म्हाका मेळयनात बगार म्हज्या काळजांत तावन येवचें वायट उतर, वायट संगती. देवाच्या राज्याक लक्ती जायनातल्यो संगती म्हाका मेळयतात, म्हाका नाश करतात म्हणलें आज तूं स्पश्ट करताय. वयसो मी आज सर्व रितींनी म्हज्या काळजांत तावन बरेपण, बरीं उतरां हेरांतय मोगान जियोवची जिणी आपणावंक हांव आशेता. नानान त्या रितींनी मोसरान रागान आपलेसान हांव हेरां विशीं वायट उलोवणें करता, हेरांची निंदा करता. म्हाका काळजांतले मेळेपण, खोट्यो आलोचन्यो सबार रितींनी हेरांक दुखोवंक कारण जातात. तें सगळें सांडूंक म्हाका तूं कृपा दी सुमया. हेरां विशीं बरें चिंतचें, हेरांनी बरें केल्लें आसा वा कितेंय कुमके हात विस्तारायलेलो आसा ताका शाबासकी दिवंक म्हाका कृपा दी. पळय सुमया, मोरयेन आपल्या जिवितांत हांव कितें बरें करूंक जाता तें केलें. खंयसर उणेपण आसा थंयसर तें उणेपण भरती करच्याक तिणें तुजे कडेन विनंती केली. निरंतरी तुजे कडेन म्हज्या जिवितांतलें उणेपण भरती करच्याक ती विनंती करता. निरंतरी म्हज्या जिवितांत ती सर्गीची कृपा लाभच्याक हांवें जिणी बदलावपाक आद्यता दिवंक, हांवें बरेपण जोडूंक आनी तुज्या मोगान एकवटीत जावंक ती म्हाका आपयता. वयसो मी हें वर्तें भाग आयच्या दिसा मोरी लुर्द सायबीन लुर्द शहरांत दिश्टीक पडलेलें ते मोरयेचें दर्शन हांव नियाळटा आसतना म्हाका तुज्या मोगान आरावन दर सुमया. म्हाका तुज्या मोगान प्रेरीत कर सुमया. म्हाका तुजें बेसांव लाभय. सवार फावटी मोगाळा सुमया, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांनी केल्लें काम चिल्लर म्हूण हांव लेखता वा तांकां सबार फावटी प्रामुख्यता हांव दिना. तें तांचें कर्तव्य तांणी करी जाय म्हणलें चिंतून हांव तांकां होगोळसूच्या बदलाक तांणी केल्लें काम निजाकी वर्तें म्हणलें मानून घेवचे बदलाक सबार फावटी तें सादें काम म्हणलें चिंतून हांव तांकां दुखोवंक पावलां सुमया. सबार फावटी भुरग्यांक बरी देख दिवचे बदलाक हर एक रितीन म्हज्याच कुशे प्रकार जिवीत नियाळ जिविताच्यो संगती हांवें केल्यात. तांकां मोगान हांवें पळोवंक ना, तांकां गरज आसलो आदार हांवें दिवंक ना. आयच्या दिसा मोगाळा सुमया मोरयेन आमकां हर एकल्याक आमची जिणी सांबाळच्याक नाश जायना जावच्याक दिलेलो कुमके हात हांव नियाळटा. वय बर्नादेत सुबीर मुखांत्र त्या लुर्द शहरान दिश्टीक पडोवन हर एक रितीन मनशाच्या परतवणे पसोत जिवितांत बरेपण जोडचे पसोत मोरये द्वारी तुवें तो संदेश दिलोय. तो संदेश आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत जिवाड करता आसतना नियाळटा आसतना म्हाकाय तुज्या मोगान बर, म्हाकाय तूं प्रेरीत कर. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया. सर्व रितींनी आमकां सांबाळचो, आमकां राखचो, आमची जिणी वर्ती करचो. जेजू आमकां तसो सांगात ताच्या आवय मुखांत पाठयता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत दैवी गायना मुखांतावन गीत संको E42 पेज 132. आपड जेजू म्हाका आपड. जेजू म्हाका आपड, अमोलीक त्या रक्तान
तेला गुण कर जेजू माका गुण कर सगळी पीडा शिडा मुजी तू निवार आपण जेजू माका आपण अमोलिक त्या रक्तान माका तू तेला गुण कर जेजू माका गुण कर सगळी पीडा शिडा मुजी तू निवार पीड स्त्रीयेन तुका भावार्थाना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें पीड स्त्रीयेन तुका भावार्थाना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें भावार्थान हांव सोम्य तुका आजा पडता पायंतळा तुझ्या सर पडता भावार्थान हांव तुका सोम्य आजा पडता पायंतळा तुझ्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्याक मुझ्या कांदे कृपेची झिनीन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोवन दे कृपेची झिनीन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोवन दे सर्गा संसारासो जावना साय तूं धनी सर्गीन थांव धाड तूं आमचेर देणी सर्गा संसारासो जावना साय तूं धनी सर्गीन थांव धाड तूं आमचेर देणी पाटलाव करून तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बरमोजी जिनी पाटलाव करून तुझो सदांच कालतेपणी बेसावानी बरमोजी जिनी सोमिया जेजू ताळ्याक मुझ्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तुंदी कृपेची झिनीन मुझ्या सोमिया सदा वाढोवन दे कृपेची झिनीन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोवन दे कृपेची कुटमान मुझ्या सोमिया सदांच वाढोवन दे कृपेची पिडेन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोवन दे आमच्या गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतींत देवाकाय सर्गान येता लिली ग्रेशन फेर्नांडीस फर्मायतावन जानेट कोरेया वसयतावन मार्गरेट अनिता डिसोजा बेलथंगडीतावन 6th बर्थडे केवा देबोरा दि सिल्वा जेनिसा डिसोजा दयसर वेस्ट मुंबय टावन तशेंच
लॉयड गोम्स हाच्या जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दितात. लॉरेन्स प्रेसिल्ला गोम्स काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात. रोनाल्ड गोन्साल्वीस आणि सेलेस्टीन गोन्साल्वीस 33rd वेडिंग एनिवर्सरी. 32nd वेडिंग एनिवर्सरी स्टॅनी बिना लुईस. 28th वेडिंग एनिवर्सरी रोनाल्ड आणि लिडविन फलेरा. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन वैयक्तीक आशिर्वादां पासत विन्सेंट मेंडोन्सा मिरा रोड सा विन्सेंट पालोटीच्या मनाक देवाक सर्व आशिर्वादां पासत अर्गां दिता. फियोना डेसा जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. ॲशर पिंटो मँगलोर आपल्या जिवितांत बरी भलायकी आणि कामाक परत बत्ती सावंक अवकाश दिलेल्या पासत बॉल दिलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता. सेलीन रोजारियो सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे देवाक अर्गां दिता. आपिस डिसोसा कंडलूर देवाक अर्गां दिता. सिसिलिया कॅस्टेलिनो आणि कुटुंब उडुपी देवाक अर्गां दिता. ऑल्विन आणि ग्रेसी कोरेया आणि कुटुंब वलेन्सिया सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. रिटा डिकुन्ना जिवितांत देवा स्वादार गरजेचो म्हणल्यार समजून आपल्यो गरजो देवा मुखार दवरता. प्रत्येक रितीन रायन तावरो आनी वृशाली हांचे काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जावचे पासत मटुंगा मुंबय तावन देवा स्वादार मागता. आनी तावरो रोजी सल्डाना आनी कुटुंब आपल्या जिवितांत बरें काम मेळचे पासत बगेवन कुटुंबा मारिफात देवाक देवा स्वादार मागता. रोहित वाज मुंबय तावन आपल्या जिवितांत बरी भलायकी मागचे मेळचे पासत बर्नार्ड ब्रगांसा. तशेंच आमच्यो हर एक गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. हर एक रितीन मोरये माये मुखांत आमकां जेजुवाईच्या दिसा बरेपण लाभयता तें बरेपण घेवंक आमचीच जिणी सुमया मुखार समर्पिया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ लॅन्सी फेर्नांडीस departed souls of Fernandes de Souza, Coutinho, Montero and Siqueira families by Lavina Vivian Siqueira. Departed souls of managers family members by Merlin Lobo and family. Soul of Victoria Serravo on her 7th death anniversary. Soul of Berjoy Joseph Ketin Janquet. Soul of Antoinette Joseph Ketin Janquet. Soul of Natalia. Soul of Lidwin Fernandez on her birth remembrance Tottam. All departed souls in purgatory by Shanti Norona and family Mangalore. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमच्या आयच्या नियत आयच्या दिसा सोमया संगात जोडच्या दिवी मोडया आनी देवाचे आशीर्वाद जोड घेवया. म्हजें नांव क्लिफोर्ड लोबो आनी म्हजे बायलेचें नांव शार्लेट लोबो म्हणून. मागीर ह्या थोड्या दिसांनी हांव सदांय मिसाक येता पूण थोड्या म्हयन्यांनी हांव म्हजें पर्सनल मागणें हांवें सांडलें. म्हाका सकाळीं उठून 4:30 वरांचेर उठून म्हजी मागणें करतालो 1 वर. पूण ह्या दिसांनी म्हाका जाग जायनासली त्या वेळार मिसाक वचूंक तयारी जावन येता पूण म्हजें मागणें सांडलें हांवें. कित्याक सांडलें म्हाका गोत्तना म्हाका देवन सर म्हाका सोडिनातलो पूण हांगा आयिल्ल्या त्या दिसता हांवें सकाळीं मागणें करूंक सुरू केलां. हालेलुया. अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू. हालेलुया. आचार्यांचें म्हणून दिसता म्हाका. आनी मस्त तरांनी देवान म्हाका उपकार केला. हांवें सांगूंक गेल्यार मस्तो आसा देखून हांव सांगना. देवान हर एक घडयेक म्हाका बेसोन दिलां देखून हांव त्या अर्गान दिता. अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू. गीत नंबर
26 येतावा मी मोडा संतोष सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती वडा उल्लासा जेवणा तुझ्या सर्गीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे असो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या अवस्था विशेष करून मरी लुर्द सायबीण हिचें स्मरण आमी करता. लुर्द शहरांत मरयेन बर्नादेत सुबिरोक दिश्टीक पडोवन जिणये परिवर्तनाक आनी भगेवनपणाच्या जिणयेक आद्यता दिवन इशारे दिले आनी हर एक रितीन मनशा कुळान आपल्या जिवितांत बचावी जोडच्याक आपोवणें दिलें. तें आपोवणें आयच्या दिसा स्विकार करन आयची वाचपां आमी नियाळटा आसतना विशेष करून आमच्या जिणयेंत सदांच बरेपण पासारचे व्यक्ती जावच्याक सोमी आमकां आपयता. कित्याक आमच्या काळजांत तावन भायर सरचें हर एक उतार आमच्या तोंडांत कितें आमी उसारता त्या संगती द्वारे पेल्याक दुखयना जावच्याक पेल्याक वायट सांगना जावच्याक बगार सदांनीत आमची जिणी बरेपणाच्या उतरांनी केवळ आमकां बरेपण जोडची मात्र न्ही पेल्या की बरेपण पासारचीं उतरां उसारच्याक सोमी आमकां आपयता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष करून आमच्या जिवितांतले उणेपण असकत काय वळखून घेवया. सोमिया मुखार कालती जावन ताच्या जिवितांत आवन दैवीक कृपा आनी दैवीक आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदांच संकवाद एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत प्रार्थुया. सर्वेस्परा गणित काकुळतीच्या बापा आमच्या सक्तायेन तुजो आदार आनी आसरो जोडूंक आमी अत्रेकता. पातका कथा विणे गरबी सांबावलेले तुजे पुताची मायेची विनवणी कणवळायन मानून घे आनी आमकां सर्व पिडेशिरेंतली राखोवन कुडी आत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण विश्वासान आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. शेबाच्या राणयेन साल्मांची किर्ती विशयंत आयकलें आनी ती कठीण सवालां वरवीं ताची परिक्षा करच्याक आयली. ती व्हड परिवारा सवें आनी सुगंध द्रव्या अपरमीत भांगर आनी अमोलीक माणकां मोतयां वोवन हाडलेल्या खऱ्या सवें जेरुसलेमाक आयली. ती साल्मा विशीं आयली आनी आपले मनांत आसलेल्या सगळे गजाली विशयें ताचे कडेन उलयली. साल्मावन तिच्या सर सवालांक जाप दिली. रायाच्यान जाप दिवंक जायनातलें एकच एक सवाल नातलें. शेबाच्या राणयेन साल्मांवची वर्ती जाणवाय ताणें बांदलेलें रावळेर
ताच्या मेजा वयलें खाण, ताच्या अधिकाऱ्यांक बसपाची मांडावळ, ताच्या सेवकाची परिचर्या आनी तांचे न्हेसप, ताची पिवानां आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत ताणें भेटोवच्यो बालियो पळयल्यो. आनी हें सगळें पळोवन तिका झिंट मारली. तिणें रायाक म्हळें, जें हांवें म्हज्या देशांत तुजे विशयंत आनी तुज्या जाणव्या विशयंत आयकल्लें तें सगळें खरें म्हूण हांव हांगा येवन हें सगळें म्हज्याच दोळ्यांनी पळयसर हांव ती खबर पातयेनातली. लोकान म्हाका अर्दें लेगून सांगूंक ना म्हूण म्हाका आतां कळीत जालां. तुजी जाणवाय आनी तुजी ग्रेस्तकाय हांवें आयकल्या सर गजाली प्रास व्हड. बागी तुजे मनीस, बागी हे तुजे सेवाक, जे सदां काल तुज्या मुखार रावून तुजी जाणवाय आयकतात. सदैव जावं सर्वेस्पर तुजो देव, जो तुजे प्रसन्न जाला आनी जाणें तुका इस्रायलाच्या सिंहासनार बसयला. इस्रायला थंय आपणाक आसलेल्या शाश्वत मोगाक लागून तांचे न्याय निर्णय करूंक आनी तांकां नितीन चलोवन व्हरूंक सर्वेस्परान तुका राय केला. उपरांत तिणें रायाक 120 तालंतां भांगर, अपरमीस सुगंध द्रव्यां, अमोलीक माणकां, मोतयां दिलीं. शेबाच्या राणयेन सलमाक रायाक दिल्ली तितली सुगंध द्रव्यां परतून कोणेंच हाडलेली नात. देवाचें उतरें. देवाचे वडपकार. श्लोक. नितीवंताच्या तोंडांत गळटा जाणवयाची उतरां. नितीवंताच्या तोंडांत गळटात जाणवयाची उतरां. तुजी जिवीत सर्वेस्परा हातांत सोड. ताचेर विस्वास दवर, तोच तो सोलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण पांत्याच्या उजवाडा परी, तुजें नितीवंतपण दोनपारांच्या वता बरी पडझाडसें करतलो. श्लोक. नितीवंताच्या तोंडांत गळटा जाणवयाची उतरां. नितीवंताच्या तोंडांत गळटा जाणवयाची उतरां. ताच्या जिबेर आसा फकत सत. आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र ताच्या काळजांत आसता, तो केदींच निसरून पडना. श्लोक. नितीवंताच्या तोंडांत गळटा जाणवयाची उतरां. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजा आकांताच्या वेळार तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांचेर आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मनाच्या हातांतली तांकां वाटयता. श्लोक. नितीवंताच्या तोंडांत गळटा जाणवयाची उतरां. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. तुजी उतरां सोम्या जावन आसा सत. सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. परत्यान एक पावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगे लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. जम्याक सोडून तो घरा गेल्या उपरांत ताचे शीस येवन ते वेपारीचो अर्थ विचारी लागले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी हेरां बरी समजून नासलेले कितें? भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें सगळें ताका केदींच मेळोवंक शकना हें तुमकां समजना गाय? कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना, बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता. आनी मुंदरून तो म्हणालो, पूण मनशाचे भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खून,
व्यभिचार दुडवास खोटेपण कपटीपण बासकडपण मसर निंदा गर्व आनी पिशेपण ही सर्व वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमकां सुमयांत हांव लाभची जाणवाय जोडूंक आपोवणे दितात. सलमांची जाणवाय वर्णून शेबाची राणी खरी एक रितीची संवसारी संपत्ती घेवन आयली आनी तिणें तिच्या गांवांत ती सलमाव राया विशान ताच्या जाणवाय विशान आनी सर्व रितीनी ताणें सलोवचे राजवट खाय विशांत शाबासकी उसारली. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत सर्व रितीनी सोमयान आमची जिणी बरी करच्याक ताचो आदार दिला, ती जाणवाय आमकां दिल्या. पूण सबार फावटी आमी संवसारी जाणवाय तेवशीन संवसारांत हांव लाभच्या बरेपणा तेवशीन मात्र आमची दिश्ट कंसयतांव, आमची मोत आनी काळीज केंद्रीत करतांव आनी देवांत हांव आमी पयस सरतांव. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत जेजू स्पश्ट करता, जें कितें आमच्या कुडी भितर वता तें केदींच आमकां मेळयना, आमकां वायट करिना, बगार आमच्या जिवितांत बरें करता आनी गरज ना तल्लें आमच्या कुडीन थावन भायर वता. पूण जें कितें आमच्या काळजांत थावन भायर येता तसल्या संगती थंय जागवणी दवरच्याक जेजू आज आमकां आपयता. त्या खातीर जर तर म्हज्या काळजांत बरेपणाचो संकेत ना, बरेपणाचें बी वाडोवन येवन थंयसर फळ दिवचें जिवितांत चाल ना, तर हर एक खोट्यो आलोचन्यो आनी खोटी चिंतना आनी खोट्यो करण्यो म्हज्या जिवितांत प्रभावीत जातली. त्या खातीर केवल उतरान मात्र न्हय, म्हज्या करणेन पेल्या संगी बरें करूंक म्हाका साध्य जावचें ना. त्या खातीर हर एक म्हज्या वायट संगती कित्याक मनशा जिणी अस्कत, हर एक रितीन आमी संवसारी संगतींक वळख जाता सांपडता. कितलेंय आमी भावार्थी भाग्यवंतपणाची जिणी जियोंक आशेल्यार थोडे फावटी मनशा अस्कत कांयक इडें दिल्ल्या वेळार आमची जिणी सर्वेस्परा देवाच्या हाजरेत हावन ताच्या वाटेत हांव चुकता. तेन्ना आमच्यो खोट्यो आलोचनो काळजांत आसलें तें उणेपणाचें चिंतप आनी करण्यो बळवंत जातात आनी आमी सूख आदारता. त्या खातीर आयच्या दिसा सर्वेस्परो देव तसल्या संगतीचेर लगाम घालूंक वा त्यो संगती आमच्या जिवितांत हांव सांडून आमची जिणी बरेपणाचो संकेत जावन पेल्याक बऱ्या उतरांनी, पेल्या थंय बऱ्या करण्यांनी कुमकेचो हात विस्तारावन आनी बरेपण पाचारन आमची जिणी जियोंक आपयता. त्या खातीर हर एक रितीन सोमयाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या जिविताचेर मागून घेवया. आमेन. गीत नंबर C48, C48. भेटैता विकानिक बापा उंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता विकानिक मोगाची. कानिका संगी भेटैता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची, मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची, कुरपादीची येवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्या पयसुबेच्या आदावास विस्फोर म्हणून घेव. मोगाळ बापा, आमच्या रसनारा हो उंडो आनी दाकार सुरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमच्या सक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां आनी तें जेवण आमच्या आत्म्याकय ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी.
हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वच प्रार्थना इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलेच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणे. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवी बिलकुल सडाना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेताव. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुजैती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेड्सन येसवेडी मार्तिरां संगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव.
तशें आमची पातकां आमगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर शानात व्यक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. इतिहास बळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुमचे म्हाका पावना उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. ಇದು ನಂಬರ್ D47 D47. मोजा मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवं जिनी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येमून मागता म्हाकाच तुका दिवं तुजे तयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येमून मागता म्हाकाच तुका दिवं तुजे तयेक जाता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एके कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोष हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जिनियेच्या पयनारा वाचता एक सुरो समकना मोरये मायेक उलो मारता कसलीच भिरांत म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे पावय शाबीत आमकां जेजू लागीं. ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरे आशीर्वाद दिवा आमकां. भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.